गोवा 365च्या कोंकणी खबराचित्रान येवकार हांव संदीप पिळगांवकर. पळयात खबरो विस्तारान. ओबीसी आयोगाक अहवाल तयार करपाक सांगपा खातीर सरकार राज्य वेंचणूक आयोगा कडेन वेळ मागून घेतले. ताच्या आदारान सर्वोच्च न्यायालयाच्या आदेशा प्रमाण पंचायत वेंचणुका खातीर विभागाची राखीवताय धरपाक मेळटली. मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान सांगले. ही फायल आयज SEC कडेन धाडटले. जर वेंचणुको ताबडतोब जाल्यो जाल्यार त्यो ओबीसी आरक्षणा बगर घेवच्यो पडटल्यो. सरकाराक आमच्या 27% ओबीसी भावांक आरक्षण मेळोवन दिवपाचें आसा, मुख्यमंत्र्यान सांगला. एजीच्या ओपिनियना प्रमाणे आनी सुप्रीम कोर्टान आत्तां जी वर्डीक दिल्या वेगवेगळी ओके तेज्या प्रमाणे आमकां एक्चुली आत्तां इलेक्शन जर घेवपाक गेले जाल्यार ते विदावट ओबीसी रिजर्वेशन इलेक्शन्स घेवचे पडटा. आमकां तशें घेवपाचें ना. ओबीसी वाल्यांक रिजर्वेशन दिवपाक जाय. आमकांय खबर आसा 27% ओबीसी भाव आमचे असल्या कारणान तांकां रिजर्वेशन दिवपाची गरज आसा. आमची इच्छा आसा की ओबीसी रिजर्वेशन दिवचे म्हणून आनी ताकाच लागून आमकां एजीच्या ओपिनियनाकूय धाडलेली सुप्रीम कोर्ट, मध्य प्रदेशांतली केस, महाराष्ट्रांतली केस, हे सगळी केस स्टडी केल्या उपरांत की ओबीसी हे ट्रिपल टेस्ट रिजर्वेशन्स करून दिवचे पडटा आनी एजीच्या ओपिनियना प्रमाणे ते ओबीसी कमिशनाक धाडून ओके ते व्हेरीफाय करचे पडटा खंयचे वार्ड्स कशा पद्दतीन ओबीसी रिजर्वेशन्स आसा. त्या खातीर आमी इलेक्शन्स एट प्रेजेंट एटलिस्ट आमकां सुरवातीच्या घडीक स्टेट इलेक्शन कमिशनाक आमी रिकमेंड करतले. दॅट रायट इज द स्टेट इलेक्शन कमिशन. आमकां त्या खातीर आमी इलेक्शन पोस्टपोन करता आमी म्हणूंक शकना. आमी रिकमेंड करता की आमकां ओबीसी रिजर्वेशन्स दिवपाक जाय. त्या खातीर आमकां थोडो टायम दिवचो की ओबीसी कमिशना कडेन धाडून ट्रिपल टेस्ट व्हेरीफाय करून ओबीसी रिजर्वेशन दिवपा खातीर आमी ओबीसी कमिशना कडेन फायल रिकमेंड करता आनी जेणे करून तेंच्यांनी सगळें परत एकदां स्टडी करून आमकां ताजो रिपोर्ट सबमीट करचो. तो रिपोर्ट आमी स्टेट इलेक्शन कमिशनाक धाडटले. देन स्टेट इलेक्शन कमिशन वील इलेक्शन्स घेवपाचें रिकमेंड करतले. आतांय हें सगळें आमी स्टेट इलेक्शन कमिशना कडेन धाडटा. सो दॅट स्टेट इलेक्शन कमिशन वील टेक द डिसिजन. सर्वोच्च न्यायालयान ओबीसी आरक्षणाक लागून ट्रिपल चाचणी अनिवार्य केल्या, जातून ओबीसी पॅनलाची नेमणूक करप, ओबीसी लोकसंख्येचेर आदारिल्ल्या पॅनलाच्या आदारान अहवाल तयार करप, ज्या वॉर्डांनी वेंचणुको जावपाच्यो आसात त्या एकूण प्रभागा मदले 50% आरक्षीत प्रभागांचो आंकडो हुबचे नात हाची जतनाय घेवप ह्या मुद्द्याचो आस्पाव आसा. ब्युरो रिपोर्ट, गोवा 365. पावसान नेट धरला. ह्या पावसान शेतकारांक थाकाय दिल्या जाल्यार बऱ्याच जाणांक लुकसाणूय केलें. ब्रेस्तारा वास्को रेल्वे स्टेशनाच्या मुखावयल्या बिल्डिंगेचो स्लॅब कोसळ्ळो. पूण धादोसकायेची गजाल म्हळ्यार कोणाकूच दुखापत जाली ना. पळयात. काल मुरगांव वास्कोचे लोक काळखात उरले. लोकांक 22 वरां काळखात दवरपाक जबाबदार आशिल्ल्या अडाणीच्या कंत्राटराक अटक करात. ताका लागून जाल्ली लुकसाण भरपाय लेगीत तांच्याच कडल्यान वसूल करून घेयात. मुरगांवचो आमदार संकल्प आमोणकारान मागला. ताका अटक जाली ना जाल्यार फुडलें काम आडयतले. आमदारान शिटकावणी दिल्या. अडानी कंपनीन गॅस पायपलायनी घालपाचो वावर मुरगांवां सुरू केला, पूण काम बेजबाबदारपणान केल्ल्यान जमनी पोंदच्या लायटीचे केबल तोडून उडयले. देखून वास्को मुरगांवच्या भोवतेक वाठारांनी लायट गेली. सुमार 22 वरां लायट नाशिल्ल्यान लघु उद्योजकांक भोव लुकसाण सोंसचें पडलें. हेरांकय त्रास जाले. थळावो आमदार संकल्प आमोणकारान हे घडणुकेचो समाचार घेतला. काल आमचो आख्खो मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी तशेंच आमचे वास्कोच्या भागाचे थोडे एरिया जशी मंगोर एरिया बाकीची बायणा एरिया ही सगळी डाका टावन आसलेली. कालच्या दिसाक जी 22 वरां जाली लायट नासली आनी काल म्हाका दिसता राती अरावंड 10:30 म्हटल्यार लायट रिस्टोर जाल्ली आसा. हांव पर्सनली त्या स्पॉटार गेलोलो. खंयसर ती डॅमेज जाल्लेली केबल लायटीची आनी जो लायटीचो पावर सप्लाय जाता आनी जो बोगदा सबस्टेशन आसा पळय थंयसर येता आनी थंयसून ते डिस्ट्रिब्यूट जाता. थंयसरूच ती वायरी जी मेन आसलेली थंयसर ती डॅमेज जाल्ल्या कारणान काल 22 वरां आमचे आख्ख्या मुर्मो गोवा कॉन्स्टिट्युन्सी डाकआउट जाली. आयज तेज्या लागून भरपूर लोक काल सफर जाले. एट नो फॉल्ट लोकांची कसलीच मिस्टेक नासली. हे इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची कसलीच मिस्टेक नासली. मिस्टेक नासतना आयज लोकांक सफर जाल्ले आसा. लोकांक कितलेशे लॉस जाल्लेले आसा. जे बिझनसमॅन आसा
जे रेफ्रिजरेटराचो बिझनेस करता, जशे आयस्क्रीम पार्लर्स आसा, आयस्क्रीम होलसेलर आसा, जे लोक बाबा ते आपले स्टोर करता तांकां कितलोसो लॉस जाला. जे फिशरमॅन आसा, जे नुस्तेकाराचो बिझनेस करता, जे रेफ्रिजरेटर दवरता, तांकां लायट नासल्या कारणान तांकां बावडे कितले लॉस जाला. तशें हावजहोल्डानूय कितले लोकांक फ्रीज नासल्या कारणान बाकीचे सगळ्यांक लॉस जाल्लेले आसा, लोकांचें सामान पिड्ड्यार जाल्लेलें आसा. सो हेजे लागून जबाबदार कोण? आयज काल जेन्ना हांवें इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाचे सगळे ऑफिसरां कडेन जेन्ना हांवें डिस्कस केलें जाल्यार तेंचे कडसून एकूच आन्सर येयलो की बाबा हेजे लागून जबाबदार कोण आसा जाल्यार जे कॉन्ट्रॅक्टर आसा, जे अडानीक जी ही पायपलायन घालपाक लागून जी कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळेले आसा, कित्याक आमकां खबर ना तांकां खऱ्यांनीच कॉन्ट्रॅक्ट मेळ्ळेले आसा काय कितें. सो ही अडानी जे कंपनी आसा ती रिस्पॉन्सिबल आसलेली. कित्याक आयज काल जेन्ना अडानीन थंयसर खणपाक स्टार्ट केलें रातचे 12 सुमार, जाल्यार 1 सुमार ही घटना घडली रातची परवाच्या दिसा. सो जेन्ना ही घटना घडली रातची 1 सुमार, जाल्यार जेन्ना हांवें काल तांकां प्रश्न केलो बाबा हांकां थंयसर खणपाक कोणें परमिशन दिल्लेलें आसा, जाल्यार तेंचे कडेन कसलो उत्तर ना जालो इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन. इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट इतलेंच सांगपाक लागलें की बाबा आमकां तेंच्यांनी इन्फॉर्म करूं ना. एकॉर्डिंग कायद्या प्रमाणे खंयसरूय खणटा, खंयचो कॉन्ट्रॅक्टर बाबा कितें केबलिंग घालपाक लागून खणटा या कितें पायपलायन घालपाक लागून खणटा, जाल्यार तेंच्यांनी इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट करचें पडटा, PWD डिपार्टमेंटाक कॉन्टॅक्ट करचें पडटा बाबा, आनी तेंचे कडसून मॅप घेवचो पडटा खंयसर बाबा तेंची वायरींग आसा इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटाची, खंयसर बाबा PWDचें कनेक्शन आसा, पायपलायन आसा, हे पळोवचें पडटा तांकां. बट हे तेंच्यांनी कसलीच हे प्रिकॉशन ना घेतात तेंच्यांनी डायरेक्ट ते खणपाक लागले. तुमकां उगडास जाता आसतलो सॅन जेसिंतो आयलँडा कडेन 2018 अशेंच तेंच्यांनी खणटना ही लायट मेन जी सप्लाय आसलेली जी वेर्नासून लायट येता ती आमकां तेन्ना तेंच्यांनी थंयसर खणून आख्खे वास्को डाकाटोन घातलेले. आनी तेन्ना आमचो म्हाका दिसता हे आसलो पाडवो आसलेलो, आनी ते दिसा पाडवो आमी विदावट लायट आख्खे मोर्मुगांवच्या लोकांनी काडलेले आसलेले. सो आयज एक दूख दिसता की अडानी कंपनीक कोण प्रश्न करपी ना जाल्लो आसा, गव्हर्मेंटाचो तांकां भंय ना जाल्लो आसा, काय गव्हर्मेंट तांकां मात सुद्दां विचारना अशी खंय तरी दुबाव येवपाक लागलेलो आसा. आयज इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंटा कडेन जेन्ना हांवें उलयलो जाल्यार तेंच्यांनी सांगलां की तेंच्यांनी ऑलरेडी तेंचेर FIR लॉन्च केल्ली आसा. सो हांव मागता पुलिसां कडेन जर FIR लॉन्च केल्ली आसा जाल्यार तेंचेर एक्शन जावची, तेंचे अरेस्ट जावचे. कित्याक आयज जेन्ना कसलीय एक FIR कॉमन मनशाचेर फायल जाता ताबडतोब ताका अरेस्ट करता. बट आतां म्हाका दिसता मोर देन 36 आवर्स जाल्लेले आसा, अजून पर्यंत ताका कोणाकूच अरेस्ट केल्लो ना अडानीच्या मनशाक. सो ते कॉन्ट्रॅक्टर जे कोण आसा अडानीचे तांकां पयलीं अरेस्ट करपाचो, तांकां भितर उडोवपाची गरज आसा आनी इतलेचेरूच काबार करपाचें ना. जो लॉस जाल्लो आसा काल, जो पावर सप्लाय जो लॉस जाल्लो आसा, कित्याक जे कन्जम्पशन इलेक्ट्रिसिटी डिपार्टमेंट करता, जो पावर आमी सप्लाय घेता भायरसून दुसऱ्या स्टेटीनसून, ताका ते आमी पयशे पे करता. जे काल लॉस जाल्लेले आसा, इतले युनिटाचे लॉस जाल्लेले आसा, करोडांनी जे पयशे लॉस जाल्लेले आसा ते रिकवर अडानी कडसून करपाची गरज आसा गव्हर्मेंटाक. गॅस पायपलायन घालतात पूण कोणाकच कळनासतना हें कशें? लोकांची सेफ्टी कोणें पळोवप? संकल्प विचारता. लोकांचो जीव धोक्यांत घालपी अडानी कंपनीक ह्या फुडें कसलीच कामां बेजबाबदारपणान करपाक दिवचे नात अशी शिटकावणी संकल्पान दिल्या. सो हांकां परमिशन दिला तरी कोणें? सो हांकां पयलीं हे फायंड आउट करपाची गरज आसा बाबा हेंची जी अडानी जी पायपलायन घालपाक सोदता आनी तिवूय बीन गॅसीची पायपलायन घालपाक सोदता. जेन्ना गॅस म्हणटा पळय गॅसीची पायपलायन जाल्यार थंयसर म्हणटा ते सगळ्यांक सेफ्टी म्हणटा ती मोस्ट इम्पॉर्टंट. आनी ही सेफ्टी ते मेंटेन करता काय ना हेजेर कोण लक्ष दिता, कोण रिस्पॉन्सिबल आसतलो? कित्याक आमी जाणा हें पयलीं कितलीशी घटना जाल्या. जेन्ना मांगरान नाफ्ताची घटना जाली आमकां खबर आसा कितले लोकांक त्रास जातले, कितले लोकांचो जीव गेलो थंयसर नाफ्ताच्या इन्सिडंट लागून. आनी तशेंच तेन्ना आमचे हांगा जुवारी नगर जेन्ना ते ग्रास उजो लागलो तेका गवताक, तेन्ना थंयसर गॅसीचे पायपलायन मेल्ट जावन तेन्ना थंयसून गॅस लीक जाली. सो फाल्यां ही जी पायपलायन घालता हेजो मॅप कोणा कडेन आसतलो? फाल्यां खंयच्या मनशान थंयसर खणले या कितें केलें, लायटीचो प्रॉब्लम जालो जाल्यार बाबा ही पायपलायन गॅसीची पायपलायन जर कोणें डॅमेज केली जाल्यार केदो व्हडलो इन्सिडंट जावंक शकता. दीस अडानी कंपनी शूड नॉट टेक पीपल ऑफ गोवा फॉर ग्रांटेड. कित्याक ती एक व्हडली कंपनी असल्या कारणान ते सगळे गव्हर्मेंटाक ग्रांटेड घेता, लोकांक ग्रांटेड घेता अशें दिसता. सो वी वॉन्ट टू वॉर्न दीस अडानी कंपनी की हें फुडें तुमकां एक कसलें काम आनी एक कितें खणपाक दिवपाना आमी. आय वील टेक द रिस्पॉन्सिबिलिटी. गोवा 365 खातीर मुरगांवच्यान हिरू महाले. आता बातमी कोविडाची. फाटल्या 24 वरांत भारतात 2259 नव्या संसर्गाची नोंद जाल्या, जाल्यार 20 जाणांक मरण आयलां. एक्टिव्ह केशींनी लेगीत मातसो उणाव जाला. ब्रेस्तारा हैदराबादात BA.4 सब व्हायरंट ओमिक्रॉनचो पयलो दुयेंती सापडला, जाल्यार कॅनडा, स्पेन, पोर्तुगाल, ब्रिटन, US सारकेल्या देशांनी नव्या मंकी पॉक्साचे दुयेंती मोठ्या प्रमाणात सापडल्यात.
कोरोना केशींचो ग्राफ वाडत देंवत आशिल्ल्यान भारतांत कोविडाचें चवथें ल्हार येवपाचो धोको अजुनूय आसा. जाल्यार कोरोना व्हायरसाच्या खवदळाक लागून आनी उत्तर कोरिया, युरोप, अमेरिके सारकिल्ल्या हेर राष्ट्रांक लागून शेजारच्या चीना वरी कोविडाचें चवथें ल्हार भारतांत दिसतलें काय कितें हाचेर जायत्या तज्ञां मदीं मतभेद आसात. जुलय ते सप्टेंबर मजगतीं मुंबय चवथें कोविड-19 ल्हार येवं येता अशें बृहन्मुंबय पालिका महामंडळाच्या आयुक्तान सांगलें. मात तें आदल्या ल्हारा इतलें खर आसचें ना खंय. फाटल्या 24 वरांत 2259 नवे दुयेंती, 24 वरांत 20 जाणांक मरण. दिसपट्टो पॉझिटिव्हिटी रेट 0.50%, सप्तकी पॉझिटिव्हिटी रेट 0.53%. युरोप आनी उत्तर अमेरिकेंत रोडंट सारकिल्ल्यो जनावरां कडल्यान मनशाक पावपी माकडांचो संसर्गजन्य विशाणूक लागून डझनभर केशी मेळ्ळ्यात. नव्या केशींक लागून भलायकी अधिकाऱ्यां कडेन संपर्क करपाचे यत्न चल्ल्यात अशें संवसारीक भलायकी संघटनेन सांगलां. मंकीपॉक्स हो एक दुर्मीळ व्हायरल संसर्ग. तो मनशाच्या स्मॉलपॉक्सा भशेन आसता. संसर्ग जाल्ले जनावर चाबलें जाल्यार वा ताच्या रक्ताक कुडीचो द्रव पदार्थ वा ल्हेवेक हात लायल्यार मंकीपॉक्स जावं येता. हुंदीर, चानयो वा मुयांक लागून हो रोग पातळटा अशें मानतात. तशेंच संसर्ग जाल्ल्या जनावरांचें सारकें शिजोवंक नाशिल्लें मांस खावनय हें दुयेंस जावं येता. जोर येवप, बावळे दुखप, घाय जावप, थंडी ही मनशां मदीं मंकीपॉक्साची लक्षणां. स्पेन आनी पोर्तुगालांत 40 परस चड केशी मेळ्ळ्यात. त्या उपरांत कॅनडा हो निमणो देश जो मंकीपॉक्साच्या 1 डझना परस चड केशींच्यो चांचण्यो करता. स्विडन आनी इटलींतय आयज पयलो मंकीपॉक्साचो दुयेंती मेळ्ळा. मंकीपॉक्स चड करून 6 ते 13 दीस उरता, पूण 5 ते 21 दीस ताचो राबितो आसूं येता अशें WHO सांगलां. गोंयांत 15 नवे दुयेंती, 712 जाणांचे अहवाल तपासल्यात. 91 एक्टीव केशी, 98.40% दुयेंती बरे जाल्यात. गोवा 365 ब्युरो रिपोर्ट. घेऊया एक ल्हानसो विसव. विसव उपरांत येवकार पळोवया फुडल्यो खबरो. गोंय सरकारान गोंयांतल्या वेवसायांनी सुदारणा आनी कुशळटायेच्या हेतान उद्देगीक क्षेत्रांत वेग दिवपाचो यत्न केला. मुख्यमंत्री डॉक्टर प्रमोद सावंतान सांगलें. गोवा चेंबर्स ऑफ कॉमर्स आनी इंडस्ट्रीच्या फुडाऱ्या बरोबर तांणी बसका घेतली. उद्देगीकरणाची उदरगत बरे तरेन कशी करूं येता हाचेर मुख्यमंत्र्यान चर्चा केली. पळयात. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स आनी उद्देगीक मळा वयल्या फुडाऱ्या कडेन मुख्यमंत्री प्रमोद सावंतान संवाद साधलो. भौशीक सेवा वितरण कायदो चालीक लावप, थळाव्या हॉटेलांक मान्यताय दिवपाक सुविधा दिवप, ह्या बरोबरच उद्देग सुरू करपाची प्रक्रिया सोंपें करतले अशेंय ताणें उतर दिलें. राज्यांत कांय बरे उद्देगीक मॉडेल आपणावपाचे नदरेन राज्य सरकार तेलंगणा सरकारा कडेन उलोवप करता अशी माहिती ताणें दिली. वेवसाय सुरू करपा खातीरच कांय परवाने काडून उडयतले. लोकसेवा वितरण कायदे 2013 तात्वीक रितीन चालीक लावप, थळाव्या हॉटेलांक मान्यताय दिवपाक सुविधा, लग्न वा भौशीक कार्यावळी घडोवन हाडपाची सुविधा आशिल्ल्या स्थळांक वेवसायीक मान्यताय. गोंय सरकारान उद्देगीक मॉडेला संबंदात तेलंगणा सरकारा कडेन संवाद साधला. GCCI वांगड्यांक आश्वासन दिल्ली निवारण समिती उद्देग भागधारक थेट CMO कडेन जोडूंक शकतात आनी उद्देग विशिष्ट प्रश्नांचेर चर्चा करूंक शकतात. फुडल्या 6-9 म्हयन्यां भितर मुरगांव बंदर जोडणी पुराय. GCCIन गोवा इन्स्टिट्यूट ऑफ मॅनेजमेंटा बरोबर तयार केल्लो कुशळटाय अहवाल मुख्यमंत्र्याक सादर. सरकारी पॉलिटेक्निक पणजेत अन्न तंत्रज्ञान डिप्लोमा अभ्यासक्रम परतून सुरू करपा खातीर आपूण व्यक्तिगत हस्तक्षेप करतलो अशेंय आश्वासन. GCCI अध्यक्ष राल्फ डिसोजान चेंबरा वांगडा मुख्यमंत्र्याच्या संबंधाची माहिती प्रसार माध्यमांक दिली. आयकात. आयज मीटिंग आशिल्ली चेंबरान. इट वॉज एन इन्विटेशन टू द चीफ मिनिस्टर. इन्वायटेड हिम विथ हिज सेक्रेटरीज टू द गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स अँड इंडस्ट्री. गोवा चेंबर ऑफ कॉमर्स इंडस्ट्री वॉज स्टार्टेड इन 1908. म्हणजे इट इज अ 114-year-old institution. We have got members of almost every ambit of the economy, and today it was a time to discuss with the government the future of Goa, the policies, the ease of doing business, inviting the right type of industry where our local boys and girls could get employment.
We had a very good meeting. It was an interactive session, and we are going to go with specifics to each different secretary and to the ministers in order to get this dream of Goa accomplished. We were also very happy that the state government has already come up with hazardous waste management plant. Now this thing was non-existent in Goa. The hospitals, the clinics, the doctors did not know what to do with the medical waste. But today we have a state-of-art plant, one of the most advanced in the country, with enough capacity to handle this delicate waste and hazardous waste for next 10 years. We are very happy for this. Also, there are new schemes that are come, which are helping. And the Chief Minister has told us that he wants to strengthen the primary sector like agriculture, dairy, the fruits, flower productions, because per day Goa imports this from other states and we spend more than 10 crores per day. Now how people can grow this, and this 10 crores per day will remain in Goa. Goa is a consumption state, so we want to make it at least a self-sustaining state, and this is what Swayam Goa is all about. Things that are to be consumed here will be produced here, and the chamber is partnering with the government to take this forward. गोवा 365 खातीर पणजेच्यान विलियम रॉड्रिक्स. मुरगांव पालिकेत भ्रष्टाचार, अनाचार, गोंधळ, मनमानी सगळें कितें चल्लां, पूण कोणाचें सोयरसुतक कोणाकूच ना. 3 करोडाचो प्रश्न आसा. RTI घालून म्हायती मागल्यात, म्हयनो जावन गेलो, जाप दिनात. पालिकेच्या कारभाराची चवकशी करात. समाज वावुरपी तारा केरकारान दक्षता समिती बरोबर मुख्यमंत्र्याकूय गाराणें घातल्यात. तारा केरकरान RTI घालून पालिकेचे 2010 ते 2020 मेरेनचो ऑडिट रिपोर्ट राज्य आनी केंद्र सरकारा कडल्यान पालिकेक आयिल्लो दुडू, ताजो वापर कसो आनी खंय केलो अशी म्हायती मागिल्ली. 2 मार्चाक RTI घातिल्ली. कायद्या प्रमाण 3 एप्रिला आदी वा 3 तारखे मेरेन म्हायती दिवप बंधनकारक आसा, पूण अजून ती दिली ना. देखून तारा फुरियोस जाला. व्हिजिलन्स आनी तेच बरोबर मुख्यमंत्र्यान ह्या प्रकरणाची चौकशी करची तारान मागला. मार्चाच्या 2 तारखेक हांवें एप्लिकेशन दिलें आनी आनी RTI मागले. हांगासर 3 करोड जेन्ना गायब जाले म्हणून पेपराचेर येयले तेन्ना हांवें हेंकां आनी म्हाज्या बाबतीन सगळे फायली हांवें मागल्यो. फायली मागून म्हाका दाखोवपाक जाय आसलें हेंचे कडेन पयसो हेलो कितें केलो आनी कितें ना केलो. जाल्यार मार्चाच्या 2 तारखेक धाडल्या पळय हेंच्यांनी म्हाका एप्रिलान खरें म्हटल्यार दिवपाक जाय आसली 2 तारखे पर्यंत. हेंच्यांनी एप्रिलान म्हाका 2 तारखे पर्यंत दिवंक ना. मागीर एक दीस हांव येवन बोवाळ घातलो म्हणून म्हाका तेंच्यांनी हे धाडलें 142 भर म्हणून. तो बी टायम ओवर जाल्या उपरांत हांव तेज्या पयलीं वायस चेअरपर्सनाक मेळ्ळें, ताका मेळ्ळें आनी ताका हेजी झेरॉक्स कॉपी दिली आनी हेजेर इन्क्वायरी कर म्हटलें. हेंचो हो आसा पळय म्युन्सिपाल्टीचो इंजिनियर आसा पळय तो येयल्ल्या दिसाक बरो नासता. खंय वयता कितें वयता येयलें जाल्यार सांजचो वेळार तो आसना. तर तेणें दिवपाक जाय अशें म्हणून म्हाका टाळाटाळ केलें. चेअरपर्सनाक मेळ्ळें, COक मेळ्ळें, सगळ्यांक मेळून हांवें हें केलें. कोणूच कांय दात येतना. आतां 142 भरून 1 म्हयनो जावन गेलो तरी सुद्दां हे लोक म्हाका पेपर दिना. तांकां काल हांवें येवन विचारलें की कित्याक लागून तुमी म्हाजे पेपर दवरल्या काय म्हणून. जाल्यार म्हणटा ना काडूंक ना, हें करूंक ना, तें करूंक ना. ही म्युन्सिपाल्टीची अशी जाता. गव्हर्मेंटान ही म्युन्सिपाल्टी 20 जेन्ना कॉन्सुलर आसलेले तेन्ना 20 कॉन्सुलराक लागून काम वाडलां म्हणून 25 केले. 25 कॉन्सुलरांक सुद्दां हे म्युन्सिपाल्टी कितें कळना. आतां एक चीफ ऑफिसर तेकाय जर एक चीफ ऑफिसराक हे जर कळना 2 चीफ ऑफिसर हाडचे हेंच्यांनी आनी ती कामां करची. पालिकेच्या कामांक घेवन तारान सगळ्यांकच उजरावन काडल्यात. पालिकेचे कशे 12 बेरिस्तार 13 शुक्रार करून दवरल्यात तेवूय तिणें सांगला. जाल्यार संपर्का खातीर दिल्ले फोन सदांच बंद आसतात. मागीर कागाळी पावोवपाच्यो तरी कश्यो? ताराच्या ह्या सगळ्या प्रस्नाचे जापो पालिका दितली हय. एमी आहा तो एमी कितें रे तो एमी तो बरो ना जाल्यार तेजी सायन ऑथॉरिटी आनी कोणाक दिवंक शकता, पण हांकां तेंय करपाक अक्कल ना. कितें चलयलें हेंच्यांनी म्युन्सिपाल्टी हे वास्को काम चल्लेलें आसा. हांकां भिरांत आसा. तारा हे सगळे मागून हेंचे काळे गळे कितें कळटले म्हणून ते लोक कांयच दाखोवंक सोदिना. दाखोवंक जर सोदिना जाल्यार म्हजें म्हणणें आसा ही फायली सद्या
पेंडींग आसा जाल्यार काम वर्क चालू आसा नाजाल्यार ती इन्क्वायरीक आसा कितें म्हणून तरी दिवपाक जाता. तुमी म्हाजे कडसून पयशे घेता आनी कांयच करिना. चेअरपर्सनाक विचारले तूं फक्त हांगा खुर्ची तापोवपाक आसा. आनी एक जी गंमत गोष्ट म्हणजे आमकां न्ही आमी कॉन्सुलर आसतना 95 न्हू एक मोबायल आमी दिल्लो चीफ ऑफिसराक आनी चेअरपर्सनाक. तो जो नंबर आसा कोणेय केन्नाय त्या नंबराचेर लोकांनी जावं खंयच्याय पब्लिकान ताका फोन करपाक जाता असो धाकटो मोबायल दिल्लो तांकां. त्या नंबराचेर तुमी जर आज कॉल करशात न्हू स्विच ऑफ. तांकां खबर ना वॉट इज द मिनींग ऑफ कावन्सील. हे हांकां शिकोवपाक लागून खरें म्हणल्यार धाडपाक जाय. हांव विनंती करता की प्रमोद सावंत चीफ मिनिस्टर आमचे हेंचेर हें करा म्हणून इन्क्वायरी करा हेंचेर बरोबर. ना जाल्यार हेंच लेटर आतां हांव विजिलन्स डिपार्टमेंटाक धाडटा आनी हे सगळे जे फायली हांवें मागल्या तेजेर चवकशी करा म्हणून. गोवा 365 खातीर वास्कोच्यान हिरू महाले. गोंयांत मान्सुना आदल्या कामाचो वावर कांय कडेन सुरू जाला. हे फाटभुंयेर काल 13 केंद्राचेर पावसाची नोंद जाली. पेडणे, मडगांव, वाळपय आनी सांग्यां फाटल्या 24 वरांत 6 सेंटीमिटरा परस चड पावस झडलो. जाल्यार पणजी, फोंड्यां आनी दाबोळी सारकिल्या सुवातांनी 3.5 सेंटीमीटर पावसाची नोंद जाली. दमटीक लागून मळबांत कुपां दाटल्यात. हवामान विभागाच्या ताज्या अदमासा पत्रकांत आयज दीसभर सेगीत पावस पडूं येता अशें म्हळां. ते प्रमाण थळाव्यांनी तयारी करची अशें म्हळां. 23 मे मेरेन पावस पडूं येता. चडीत आनी उणें तापमान 30 आनी 25 डिग्री सेल्सियस लागसार उरूं येता. ब्युरो रिपोर्ट गोवा 365. आनी आयचें हें कोंकणी खबराचित्र हांगा सोंपता. मेळया परत फाल्यां ह्याच वेळार पळोवपाक गोवा 365. देव बरें.